पार्टी ऑफ इंडिया CPI आणि त्याचबरोबर ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस आणि AITUC सबार संघटनाच्या वतीन हांव हांगा हजर आसा आनी म्हाज्याय वतीन कित्याक हांव फ्रॉम 1975 बाब रवी नायकाक लागशिल्ल्यान पळयला आनी तेजो जो चळवळ आसलेली बारीक लोकां खातीर गरीब लोकां खातीर जे मुणकार शेतकार कुळागर त्या लोकां खातीर जी चळवळ तेणें केली आनी त्या चळवळींतल्यान लोकांचें बरें जालें लोकांचे कायदो आसलेलो पूण लोकांक संरक्षण मेळ्ळें आनी खुबश्या लोकांची उदरगत जाली खुबश्या फॅमिलीची कुटुंबाची संरक्षण जाली आनी फुडार बरो जालो गोंयचो विकास तातूंतल्यान एक बरो वावुरपी आनी ताचें कॉन्ट्रिब्युशन इज इमॅजरेबल आनी हाका लागून हांव हांगा प्रत्यक्ष म्हाज्या पार्टीच्या वतीन आमच्या संघटनेच्या वतीन आमचे सबार सदस्य आहा तांच्या वतीन हांव हांगा श्रद्धांजली अर्पपाक प्रत्यक्ष येयला आनी हांव सांगूंक सोदतां की ताच्या फॅमिलीक कुटुंबाक ताणें बरें काम केलां आनी बरें नांव दवरलां जसो एक सुर्याचो कसो प्रतीक तो गोंयांत फांकिवंत जालो आनी ताच्या आत्म्याक आमी श्रद्धांजली आनी शांती मागतात ताका इतलेंच सांगून हांव म्हजी दोन उतरां सोंपयतां. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.